Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. सध्या आमचे टोटल पायर्स म्हणजे बॅट्स म्हणतात ते आमचे 12 असतात. प्रॉब्लेम असो असा ते तीनही दोरून काय फायदो जायना कित्याक आता तर आता डेली आमका 8-10 फोन येतात. असे असे झालं आमका क्रिमेट करपा जाय. पूण आमचे कडेन आसा तिनूच म्हणटकच आमच्यान आनी ताजे वयर करूंक मेळना. आमी सायडीन आनी चार बॅट्स आमी करतात जे म्हाका दिसता बाय सॅटर्डे तयार जातले. आनी सॅटर्डे पर्यंत मातशे पासयेस जर काडले जाल्यार मागीर आमचो प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. मागीर आमकां 7 मेळटले. 7 मेळप म्हळ्यार कोविडाचो जो हाका क्रिमेशनाक लागून जो प्रॉब्लम येता तो सॉल्व जातलो. त्या अपिलाचेर आमकां कमीत कमी 10-15 लोकांनी फोन करून आतां आमी ते लाकूड उबारीत आहात. म्हणजे आमकां थंय ते आमकां लाकूड मेळ्ळां. प्लस असो एक बिझनसमॅन आमकां मेळ्ळो जाणें आमकां 10 ट्रक दिता म्हूण सांगलें. ते 10 ट्रक जर मेळ्ळे जाल्यार आमकां आनी 1-2-4 म्हयने आमकां कसलोच प्रॉब्लम येवचो ना. आबाती थंय सगळ्यो फॉर्मेलिटी करता आनी समज त्याच दिसा ताका हें मेळटा जाल्यार ताणें सांजचे 5-6 आमी कितें केलां कोविडाचे 5-6 दवरलां. ताजें कारण की ताजे पयलीं आमगेले ते जनरल कॅटेगरीचे लोक येतात तांकां ते तांचे क्रिमेशन जातात. आमी तांकां सुरवातेक PPE किट दिल्लो आनी ते पयले 2-3 दीस PPE किटान ताणें काम बी केलें. पूण मागीर ते येवन म्हणपाक लागले पळय भाई अशें अशें आसा आमकां PPE किट घालून कसलोच फायदो जायना. ते वयल्यान आंगाक उजो लागत म्हूण भंय दिसता. आमी आमचे ते मास्क घालून हे घालून आमी ते करतात. म्हणटकच आमी चड हे केले न्हू तांकां कित्याक ते TDS जॉब तांकां आमी तांकां अशें सोडलें की बाबा तुमी करात तुमकां कशें हें करता पूण काम करात.